जळणारा आशा येला जागा मोडा सदास बोडा सुंदर सासो तोला नापीडा याला मिसाचें बलिदान म्हजी मम्मी लिडविन रेबेलोच्या आत्म्याक शांती मागून पेटोवचे वार्षिक दिसाचें अर्गां बलिदान जावन आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत सांत पाऊल सांगता, म्हजें झूज हांव झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा आनी नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका राखून आसा. आमी पास्काच्या काळार आसा. जिवन जाल्ल्या जेजूच्या उजवाडांत समकोवची यात्रीक पर्जा आमी जावन आसा. ह्या पास्का फेस्ताचो आनी ह्या पास्का काळाचो नीज मिस्तेर गूंड अर्थ जावन आसा, जेजू पुनर्जिवन जाला. आनी ह्या पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूतय बरवसलेली म्हजी मम्मी आज त्याच सर्गा राजांत ससनाचो संतोष आनी सूख ती बगून आसा म्हणलो आमचो भावार्थ आनी बरवसो जावन आसा. आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकांय तोच भावार्थ बरवसो आनी ताचें देणें आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक मेळो म्हूण प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. म्हज्या भावा भयणींनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमचीं पातकां आतां आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावो भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदांच अंकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावो भयणींनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर,
सोम्याका क्लूत कर. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुझ्या एकल्या सुपुताच्या कष्ट मरणा वरवीं लिडवीन तुझे साकरणेक आपणे सदां आशिल्लें पातकांचें बोगसाणें दी. तुका संपूर्णायन वळखून आनी रूप रूप बघून ससनाक ती बागी जावं म्हूण आमी मागतां. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. पयलें वचप सा पावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. क्रिस्त जेसूच्या एकवटांत मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें. तवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलो. हें तुमी नेनात. तशें आसता बापाचे महिमे भरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेलो तेच परी आमी नव्या जिवितांत समकोवचे खातीर आमच्या पवित्र स्नान मरिफात आमकां क्रिस्त सवेनी केपिल्यांत आनी त्याच मोरणांत वांटेली केल्यांत. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सुवें एक जावन आमी मरून जाल्यार ताच्या जिवणपणांती आमी भागीदार जातल्या. पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचें आदलें सैम क्रिस्त सांगता आमी कुर्सायलेला म्हणून आमी जाणाव. क्रिस्ताक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुट्टा. आमी क्रिस्त सांगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवें जियोवंकी पावतल्या म्हणून आमी सत मानता. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तो परतून मोरना म्हणून आमी जाणाव. मोरनाक ताचे वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पदकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासो जियेता. तशेंच तुमी पदकाक मेल्यांत आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत दिवा खातीर जियेतात म्हणून समजून घेयात. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवकार. सांबाळ धर म्हाका सर्वेच पोरा देवा, कित्याक तुजेर रावपाक येला आसऱ्यान तुज्या रावला. सांबाळ धर म्हाका सोम्या तूं मुजें दायज मुझे पीवन पाक, उजव्याक मुझ्या राव तू सांगा दिवन दिसरा. सांबाळ धर म्हाका सर्वेच पोरा देवा, कित्याक तुजेर रावपाक येला आसऱ्यान तुज्या रावला. सांबाळ धर म्हाका सांबाळ धर म्हाका सर्वेच पोरा देवा, कित्याक तुजेर रावपाक येला आसऱ्यान तुज्या रावला. सांबाळ धर म्हाका
सर्वेच पोराक जय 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 सर्वेच पोराक जय सर्वेच पोराक जय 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 सर्वेच पोराक जय बापा सर्गानी प्रितुमेच्या धन्या तुझी स्तुती करता कित्याक राजाचे गुटलाना तुवें उगडलाय सर्वेच पोराक जय सर्वेच पोराक जय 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 सर्वेच पोराक जय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया जेजू येवन पावतना लाजराक फोंडांत दवरन 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें बेथानिया जेरुसलेमाक पयस नातलें सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हूण येत शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली पूण मरी घराच रावली जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका म्हळें तुजो भाव जिवंत उठतलो मार्ता म्हणाली तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणाच्या वेळार जिवंत उठतलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका सांगलें हांवच पुनर्जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मोराचो ना हें तूं सतमानताय तिणें जाप दिली वय सोम्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हूण हांव सतमानतां देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेन्ना आमी एका देवादीन जाल्ल्या मनशाचें 7व्या दिसाचें वा म्हयन्याचें वा वार्षीक दिसाचें मीस भेटयता तेन्ना आमकां त्या व्यक्तीचो उगडास येता उगडास कोंकणींत एक अपुर्बायेचो शब्द जावन आसा इंग्लिशांत मेमरी रिमेंबर वा रिमेंब्रन्स असले शब्द वापरतात आमकां सबार उगडास येतात आमच्या ल्हानपणाचे उगडास आमी इस्कॉलांत शिकल्ले ते दीस इगर्जेक दोतोनीक गेल्ले त्या दिसांचो उगडास आमी कॉलेजींत आसले आमच्या सांगात्यांचो उगडास आमच्या मलगड्यांचो उगडास आबाचो मायचो फिरगजींनी वावर दिल्ल्या यासकांचो वा धार्मिकांचो उगडास इस्कॉलांत आमकां शिकयल्ल्या आमच्या मास्टर टिचरांचो उगडास सदांच आमकां येतात बरे उगडास आमकां बरो अनुभव दिता जाल्यार पाड उगडास आमकां लिसांवां शिकयतात
तरी उगडास म्हळ्यार कितें? उगडास म्हळ्यार एका व्यक्ती संगी आमी करशिल्लो तो वेळ वा जियेल्लो तो थोडोसो वेळ आमी परत्यान आमच्या मोतीक हाडन आमसूस करून परत्यान आमी जियोवचें. आनी हो जावन आसा उजवाडाचो उगडासाचो नीज अर्थ. आदलो अनुभव आतां आमचो करून घेवचो. जर तर एका उगडासांत अनुभव ना जर ते एक काल्पनीक जाता, फॅन्टसी जाता. पूण एका उगडासांत अनुभव आसा तर ताका नीज अर्थ आसा, एक मिनींग आसा. आज म्हज्या मम्मीच्या वार्शीक दिसाचें हें मीस भेटयतना पयल्यान पयलें म्हज्या मम्मीचो म्हाका उगडास येता. तिच्या जिविताचेर हांवें एक नदर घाली तर ती एक मोगाची व्यक्ती जावन आसली. कुटुंबांत म्हज्या मम्मी आनी पप्पा मदलो तांच्या खासारी जिविताचो तो मोग. आमच्या कुटुंबांत मम्मीन आमकां भुरग्यांक दाखयल्लो मोग आज म्हज्या मोतीक उगडासाक परत्यान येता. हांव उगडास काडटां त्यो घडयो मम्मीन इस्कलांत इगर्जेंत दिल्ली सेवा. हजारांनी भुरग्यांक शिकयल्लें, दोतोन शिकयल्ली. हेर साबार संघ संस्थांनी सेवा दिल्ली. हे पुरा उगडास म्हज्या मोतीक येतात. तशेंच तिच्या खासगी जिणेंत ती एक बावाडटी व्यक्ती जावन आसली. फ्रांसिस्कानाच्या 3ऱ्या वर्तीन सेक्युलर मेळाचे 40 वर्सां चड सांदो जावन आपणेंच खुद्द जावन एक मिसांव तिणें हातीन घेतलें. मागण्याची मनीस ती जावन आसली. सदांनी ती मागताली, तेर्स करताली. हे उगडास म्हज्या मोतीक येतात. आनी त्या देखून पयल्या सुवातेर हे वार्शीक दीस आमी आचरण करतना देवादीन जाल्ली व्यक्तीच आमच्या दोळ्या मुखार येता. दुसऱ्यान उगडास येता देवादीन जाल्ल्या त्या व्यक्तीच्या कुटुंबाचो. कशें मम्मी आमच्या कुटुंबांत एक घट्ट खांबो वा कुटुंबाची तो बुन्याद म्हूण सांगीत. आनी त्या देखून मोगाची मनीस व्यक्ती देवादीन जाता तेन्ना मोगाच्या कुटुंबाक परतो नास जाल्ल्या बरी भोगता. आनी हें सत आमकां भोगूंक मेळ्ळें 1 वर्सा आदीं. मम्मीच्या मरणा उपरांत पाप्पाक आनी आमकां समेस्तांक तसो मम्मी सोडून गेल्लें तें वर्तें दूख भोगलें. तिसऱ्यान मम्मीचो उगडास काडटना आमकां देवाचो उगडास येता. जर तर कुटुंबाचो उगडास येताना मम्मी आमच्या सांगता आसलो म्हणलो अनुभव जाताना देवाचो उगडास काडटना आज ती देवा सांगता आसा म्हणलें आमकां भोगता. आमी बायबलांत पळयल्यार उगडास एक बारी अपुरबायेची संगत. पोरण्या तेस्तामेंतांत देवान इस्रायल लोकां सांगता एक सल्लो केल्लो. देव आपल्यो बसवण्यो सल्ल्यो सदांच उगडासान दवरतलो. पूण इस्रायल परजा हर एक फावटी देवा लागीं केल्ल्या सल्ल्याची तांकां विसर पडटली. देव नितीकर्तांक, रायांक, प्रवाद्यांक धाडन हांवें तुमचे सांगता सल्लो केला म्हणलें तांकां दाखोवन दिता. आनी ह्या बसवण्या मारिफात तो आमकां तसो उगडास काडन जेजूक ह्या संवसारी धाड दिता. नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता मरी आपलें स्तुती गायन गाताना निमाणें ती सांगता सोम्यान उगडास काडन दाखयली दया अब्रामाच्या संततेक सदांच हाड. तशें म्हळ्यार देव सदांच आपणे केल्लो सल्लो बसवण्यो उगडासांत दवरता. आनी हाच असो उगडास सा पावलो आपल्या रोमागरांक पत्रांत बरयल्ल्या पत्रांत आमकां दाखोवन दिता.
सोडवणेच्या मिस्तराचो उगडास तो करता. कशें जेसू मेलो पुन्हा जिवन जालो. एक पावटीन तो मेला पूण ससनाक तो जियेता म्हणलो उगडास काडन तो रोमाकारांक तें पत्र बरयता. आयच्या वांचलांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें जेन्ना त्या बेतानियांत थंयसर लाजर पिडेस्त जाल्ल्या वेळार मार्ताक आनी मरयेक पयलें उगडास आयिल्लो व्यक्ती जावन आसा जेजू गळायकन थंय पावलो तरी मार्ताक जेजूचो उगडास आसलो. आनी ती म्हणटा सौम्या जर तर तूं हांगा आसलो तर म्हज्या भावाक कितेंच घडटें नासलें. सौम्याचो उगडास त्या कुटुंबाक सदांच येवन आसलो. पूण जेजू आपूण पुन्हा जिवनपण आनी जीव म्हूण मारता मरयेक आनी थंयसर जमल्या सर्वांक तो दाखोवन दिता. अशें म्हळ्यार उगडास आमकां निराशी करिनात. उगडास आमकां घटाय दितात. मेमरीज डू नॉट वीकन अस बट दे स्ट्रेंथन अस. म्हज्या मम्मीच्या आत्म्याक शांती मागूंक भेटोवचें हें अर्गां बलिदान एक उगडास जावन आसा. जेजू हो संवसार सांडून वेच्या पयलें ताच्या मरणाच्या आदल्या राती ताणें एवकारिस्त घडयलो आनी आपल्या शिसांक दिली उतरां हें म्हज्या उगडासाक करा. एवकारिस्त उगडासाचो सक्रामेंत जावन आसा आनी हें एवकारिस्ताचें बलिदान आमी भेटयतना म्हजी मम्मी जेजू सांगता पुन्हा जिवनपणाचो संतोशान ती वांटेली जाता म्हणलो एक बरवोसो आमाचो मेस्तांक आसा. आनी ह्याच उगडासान सौम्यान आमकां दिल्ल्या त्या बसवण्या मारिफात आमी हें मिसाचें बलिदान भेटोवया आनी देवाक अर्गां दिवया. आमेन. उन्यासंगी आमची काळजा अत्रेता ती तुका ये बापा सर्गीच्या मोगाच्या. उन्यासंगी आमची काळजा अत्रेता ती तुका घे बापा सर्गीच्या मोगाच्या. तुझ्या मेजा भोवती आमी हाजर जाल्या आमच्यो ल्हान ल्हान काणिको आमी हाडून आयल्या. तुजे लागीं एक जावन आमी बोवाशेता ये बापा सर्गीच्या. उन्यासंगी आमची काळजा अत्रेता ती तुका ये बापा सर्गीच्या मोगाच्या. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातींतलें बलिदान आपल्या मनाक मोहिमेक आमच्या आनी अखेर कुयसुबेच्या धावाक सर्वेस्पर मानून घे. ससनाच्या देवा आमच्या बापा तुज्या साकरणे लिडविनाचेर तुजो ससनाचो उजवाड फांकलो तर ससनाक तिणें तुका भोगच्या खातीर आमी नम्रतेन भेटयतां तो यज्ञ मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता.
सर्वे स्पोराक आमच्या देवा दीन वासूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पोवीत बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मोरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवीताचो बरोसो उदेलो. मरण कोणाक सुसुकाना म्हूण आमकां दूख भोगता तर अमर जिविताची बसोवणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्पोरा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सराना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससनोचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबार आसो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेसपरी जेवण जातच ताणें खार्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कराराची हे रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पोरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवंत आनी गवळी बाबा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजे साकरनी लिडविन रेबेल्लोची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली एके वर्सा पयलें तुवें आपोवन व्हेली. जशी पविस्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती सा जुजे सोपती बगेवन धर्मदुतां आनी सर खाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणटना आमी प्रत्येक तरान उगडास काडून मागया. कोवीड पिडे वरवीं कश्टांच्या लाखांनी आसच्या लोकां खातीर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रसवर्की पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते रे आमची काकलूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते रे आमची काकलूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते रे आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या क्रास उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनीक जिविताक सांबाळून. आमेन. तुझी कुशी जावं, तुझी कुशी हांव तुझ्या हातांत धूळ माती जाय कितें तुका कर तूं आतां तुझ्या हातांत ओपून दिता. तुझी कुशी जावं, तुझी कुशी उज्यान तुझ्या काळीज पारखी नितळते कर तूं हिमा परी रडून हांव मागता खालते पोळी. प्रार्थुया. बापा भोव कणवळ्या नव्या गटायच्या आनी सस्नीक जिविताच्या पोसनान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. ह्या देण्या पासो तुका दिन वासून लिडवीन आमचे भयणीक सरपातकांतली नितळ करून तुज्या गोपान ससनाक सुख बगोवंक घे म्हूण आमी विश्वासान मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याही सोवे आसो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार दिसमुजो संताना देव म्हाका आपयतना राव जेसू तूं मुझे संगी आयक म्हाका राख म्हाका सोंके दीस घाली नाका हात धरून वर म्हाका तुझे घरी मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार बरी आशिर्वादी आमकां
पवित्र क्रिस्तुचे कृपेन येवकाम चेदवा आमच्या सुनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी